काँग्रेसीचे अविश्वासाचे तेक्यार निमणे आपान दिल्ली विधानसभेत विस्वासमत जिखलें। उदक फुकट दिवपाच्या सरकाराच्या निर्णयाचेर काँग्रेसीन बरीच कुरकूर केली। भाजपान आपाक भ्रष्टाचारी काँग्रेसवाल्यांचेर कारवाय करपाच्या वक्तव्याची याद करून दिली। फाटल्या 65 वर्सांक ह्या देशाच्या आम आदमीक जगपा खातीर ज्यो मुळाव्यो 7-8 गजाली मेळना त्यो मेळच्यो म्हूण आपलें सरकार वावुरतलें अशी जाप मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालान विरोधकांक दिली। 2 करोड़ लोगों में से 1 करोड़ से ज्यादा लोगों ने अपना मत व्यक्त किया। 70% लोगों ने मतदान के अंदर अलग अलग पार्टियों को अलग अलग अपना मैंडेट दिया, जिसमें सबसे ज्यादा मैंडेट भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में दिया गया। और फिर आपने उसी भ्रष्ट कांग्रेस के साथ मिलकर दिल्ली के अंदर जो गठबंधन की सरकार बनाई, तो आपकी क्या मजबूरी थी ये इस देश के लोग निश्चित रूप से जानना चाहते हैं। जो आप घोषणा करें उसके पीछे जो है बैकिंग जो है लेजिस्लेशन की जरूर होनी चाहिए। दिल्ली के लोगों के हित के अंदर जो भी कदम उठाएंगे, मेरे और मेरे दल का पूर्ण सहयोग आपके साथ रहेगा, ये मैं हाउस के अंदर कहना चाहता हूँ। ये लड़ाई देश से भ्रष्ट राजनीति समाप्त करके सच्चाई और ईमानदारी की राजनीति कायम करने के लिए। आज इस सदन के सामने प्रश्न है कि इस सदन का कौन कौन सदस्य देश में सच्ची और ईमानदार राजनीति कायम करने की इस लड़ाई का हिस्सा बनना चाहता है। और तीसरा प्रश्न, मैंने इस सदन के सामने 17 मुद्दे रखे हैं जी। आज इस सदन के सामने प्रश्न है कि कौन कौन सदस्य इन मुद्दों का समर्थन करते हैं। यह विश्वास प्रस्ताव सदन के सामने है, जो इसके पक्ष में है वो खड़ा हो जाए। जो बैठ जाइए, हो गया। जो विपक्ष में है वो खड़ा हो जाए। हाँ पक्ष जीता जो सरकार प्रस्ताव पास हुआ। मुख्यमंत्री जी और मंत्रिमंडल, आप सबको बधाई हो। नरेंद्र मोदीची सभा जावपा आशिल्ले मेरशेचे सुवातीचे बीजेपीचे फुडारी आनी कार्यकर्त्यांनी बिरेस्तारा भूमिपूजन केलें। पुलिसांनी सुरक्षा वेवस्थेचो नियाळ घेतलो। लोकसभा वेंचणुकेची पूर्वतयारी म्हूण बीजेपीचो प्रधानमंत्री पदाचो उमेदवार नरेंद्र मोदीची 12 जानेवारीक मेरशे बायपासाक तेकून शेतात महासभा दवरल्या। सभा विक्रमी जावची म्हूण भाजपान सध्या तयारी सुरू केल्या। बीजेपीचे फुडारी आनी कार्यकर्त्यांनी मेरशेच्या ह्या ग्रावंडार भूमिपूजन केले। थंय पंडाल घालपाच्या कामाक सुरवात जाल्या। पुलीस अधिकाऱ्यांनी सुवातेर वचून परिस्थितीचो नियाळ घेतलो। लाखा परस चड लोक ह्या सभेक हाडपाची तयारी चल्ल्या। ताका लागून सुरक्षा बंदोबस्त आनी येरादारी सारकिल्या गजालींचेर पुलिसांनी मेरशे वचून नियाळ घेतलो। बीजेपीन सभेक 5 रुपया तिकेट दवरल्या। सभेची तयारी म्हूण भाजपान सांताक्रूज मतदारसंघात नोंदणी काउंटर उक्ते केल्यात। मोदीच्या सभे खातीर गोंयभरच्यान 700 ते 800 बसी भरून लोक, ते शिवाय प्रायव्हेट गाडयांनी लोक जमतलो म्हूण अदमास। ते पयलीं प्रत्येक मतदारसंघांनी पार्टी सभा घेतली। मुख्यमंत्री पर्रीकर धरून बीजेपीचे हेर फुडारी घराघरांनी वचून हे लोकांक सभेचे आमंत्रण दितले। प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी। पीडब्ल्यूडीच्या बोड्डेच्या क्वॉर्टर्साची परिस्थिती सामकी बाबत जाल्या। पायपां फुटून सगळ्याक गटार व्हांवता, सगळ्याक घाण जाल्या। पायपां फुटल्यार ती सारकी करची म्हूण कागाळ केल्यार 5 म्हयने जाले, मात पीडब्ल्यूडी कांयच हालचाल करिना। भौशीक बांदकाम खात्याचे बोड्ड्या क्वॉर्टर्स आसात। ह्या बिल्डिंगाची पायपां फुटून सगळ्याक घाण जाल्या। पायपां फुटल्यात म्हूण कागाळ करून 5 म्हयने जाले, मात अधिकारी कांयच करिनात अशें थंय रावपी लोकांचें म्हणणें। गेल्ल्या जुना सुद्दां आमगे हांगा चॅकअप जाल्लें आसा, आमी कंप्लेन दिल्ली आसा जुलय सुद्दां, आजून सुद्दां तेजेर कांय एक्शन ना। आनी आमचे B4 आनी B3 बिल्डिंगेक आज सद्या चॅकअप जाल्लें आसा, आमी कंप्लेन बी केल्ली जुलय केल्ली आसा, आजून तेजेर कांय एक्शन जावना। कितें सांगता तुमकां तुमी विचारल्यार? आमी विचारल्यार सांगता पयशे ना म्हणटा ते, हांगा जुनियर इंजिनियर म्हणटा पयशे ना। एक वरस जालें कंप्लेनी दियत आसा पळय, म्हणल्यार कोणी काय एक फावटी येवन सारकें केलें परत तें चॉकअप जालें। तुमकां अख्खे बिल्डिंगेक आसा? हय। कितले तेंप जालो आसा? आतां वरस जायत आयलें। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर समीर भट। घेवया एक वेवसायीक विसव।